नमस्कार, हांव पेक्षा देसाय. तुम्ही पळयतात न्यूज डेली. केळबाय कुट्टी हांगसर एक शाळा आसा आनी ह्या शाळेच्या भुरग्यां खातीर जेन्ना टॉयलेट बांदपाचो निर्णय जालो तेन्ना थंय सायडीची एकटी बायल येयली आनी तिणे आवाज केलो आनी तांकां थंय टॉयलेट बांदपाक दिवना. हेजेर सगळ्या पालकांनी एकवट दाखयलो आनी जी टॉयलेट आसा ती क्लासरुमान बांदली. अशेंच फाटीं जेन्ना सरस्वती पूजन जालें तेन्ना सगळे पालक थंय निवळ करपाक गेले. तेन्ना सुद्दां ती बायल येयली आनी तिणे थंय आवाज केलो आनी तांकां निवळ करपाक दिवना. हेजेर पालकांनी कंप्लेन केली आनी पालकांनी गोंयचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे कडेन मागला की तेंच्यांनी बेगीच्या बेगीन हेजेर लक्ष घालपाचें, कारण हो प्रश्न आसा भुरग्याच्या शिक्षणाचो आनी भुरग्याच्या आरोग्याचो. तसं एकूच सरकारा कडेन मागणी करता. नाव कितें? माझे नाव रवींद्र कुर्टीकर, केळबाय कुर्टीचो रहिवासी. तसोच जनशक्ती वेलफेअर असोसिएशनचो एक मेंबर जावन आसा. एक सोशल वर्क एक्टिविटीज म्हणून काम करता. सो हांव सरकारा कडेन मागता की आनी पुलिसा कडेन मागता जें कितें पयर शेनवारा घडलेलें आनी काल जो तेंच्यांनी जो बायलेंचो हात उखल्लो पेरंट्साचेर तेजेर लिगल एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक तर अशें ना की आमी विदावट आमचे प्रॉपर पेपर नासतना आमी तेजे जाग्याचेर काम करता. सो 14च्या उताराचेर सुद्दां ही शाळेची डायरेक्टर ऑफ पणजी तेंचें नांव एज्युकेशन ऑफ डायरेक्टर तेंचें नांव लागलेलें आसा. आनी 14 तशेंच अवॉर्ड आसा. अवॉर्डाचेर क्लियरली मेन्शन केलां की 630 जी एरिया जी आसा ती ऑलरेडी शाळेन गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान अवॉर्ड एक्वायर केला म्हणून 630 जी हो अवॉर्ड आसा पळय. 630 ऑलरेडी अवॉर्ड केल्या, एक्वायर केल्या. सो हे जाग्याचेर आमी खंय तरी पालक येवन नाल्यार गांवचे भुरगे येवन नितळसाण दवरपाचे प्रयत्न करता. आनी सो आतां मेन मागणी कितें आसा तुमची शाळे खातीर? शाळे खातीर मेन मागणी म्हणल्यार जो पयर इन्सिडंट जाल्लो, काल इन्सिडंट जाल्लो, जो एटॅक जाल्लो पेरंट्साचेर, तेजेर जे कोणी ते बायलेन एटॅक केलो तेजेर लिगली एक्शन घेवपाक जाय पुलीस थ्रू. आनी सेकेंड थिंग म्हणल्यार जी आमकां जें प्रोटेक्शन जाय, फॉर एग्जाम्पल हेजे कंपाउंड बांदून जो आमकां पार्टिशन करून ते कंपाउंड बांदून ही शाळेच्या भुरग्यां खातीर सेफ्टी एक क्रिएट करपाक जाय. सो हांव एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन मागता की ते बेगींतले बेगीन हेजेर तेंच्यांनी लक्ष दिवन, तशेंच आमच्या हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर जो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो जो मिनिस्टर आसा तेणी खंय तरी हेजेर लक्ष दिवन बेगीचे बेगीन जो प्रॉब्लेम क्रिएट जाला हांगसर कुर्टी केळबाय गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान बेगीन हेजेर लक्ष घालून सॉर्ट आउट करचो. कित्याक आयज हांगसर 27 भुरगीं हांगसर शिकता आनी इतकी सगळी तेंचे अशें जर सदांच तर झगडी जाता, हेच वर्स न्ही फाटलीं वर्सां कितलेशे वर्स अशीच झगडी जाता, तेंचे खंय तरी मानसिकतेचे परिणाम जाता आनी खंय तरी तेंचे अभ्यासाचेरूय परिणाम जाता. सो तुमी ह्या गजाली तुमच्यो स्थानीक आमदारा कडेन बी घेवन गेल्ले? आमी गेल्ले. सो तेणी हेजेर लक्ष घातलेलें बीन. आमी जे आयज आमी रिनोवेशन पळयता शाळेचें, सो तेणी खंय तरी तेज्या हेजे थ्रू ते रिनोवेट जावन गेलां. सो हो आमी मॅटर हेजेर घातलेलो आनी हो खंय तरी आतां आमी लिगली वचपाक लागून आमी लिगली आतां एज्युकेशन डिपार्टमेंट थ्रूच वचपाक लागून आमी हें धरलेलो. कित्याक सो आमी एक पळयता की शाळेन भितर ज्या शाळेन भुरगीं शिकता भितर तुमी टॉयलेट बांदला, हें कितें म्हणून कित्याक बांदचो पडलो भितर? मेन म्हणल्यार एज्युकेशन जो आमकां भुरग्यांक जो टॉयलेट जाय आशिल्ली खंय तरी आमगे माणकुली भुरगीं जीं आसा गर्ल्स नाल्यार बॉयज खंय तरी ती भायर आवटसायड जे आमचे बिल्डींग आसा तेजे सायडीच्यान टॉयलेटीक वयतालीं. सो खंय तरी आमी टॉयलेटीचो सुद्दां बंदोबस्त केलो. कितल्या फावटी एडियान सांगलें अशें प्रॉब्लेम क्रिएट जाला, भुरग्यांक टॉयलेटीची वेवस्था ना. सो तेका लागून खंय तरी आमी तेंचे कडेन गेले पूण तेंच्यांनी कांय एक्शन घेवना. पण लास्टाक अशें डिसायड केलें की जी बिल्डींग आसा शाळेची ते बिल्डिंगेची भितरूच टॉयलेट बांदली स्पेशली गर्ल्सां खातीर, आनी जे बॉयज आसा खंय तरी ते आवटसायड वयता. सो हो खंय तरी प्रॉब्लेम मोठो क्रिएट जाता आनी बॉयज जे वयता त्या बिल्डिंगेच्या सायडीन वयता आनी सायडीन पळयल्यार तो ग्रास आसता आनी पावसा दिसान तरी जिवाणेचो भरपूर वास्तव आसूं शकता आनी खंय तरी तेंचे ते लायफा कडेन आमी खेळवाळ केल्लेले बीन म्हाका तरी दिसता. आनी तेका लागून खंय तरी जो आतां टॉयलेटचो सुद्दां इशू आसा तो हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. कित्याक आमी म्हणटा की सगळ्याक शिक्षा मेळपाक जाय आनी बरी शिक्षा मेळपाक जाय जाल्यार खंय तरी आमकां आमची फॅसिलिटीज सारक्यो. टॉयलेट तुमच्या एरियान पळयल्या येवन? आयडियान येवन पळोवन गेल्या ती एरिया पळोवन सुद्दां टॉयलेट कांय करिना अजून कांयच करिना. तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. ते हड्डे मारलेले आसा थंय अजून टॉयलेटीचो बांदपाचें कामूच चालू जावना. ओके.
इश्यू कितें तुमचो? आमी आयज हे शाळेचे सरकारी प्राथमीक केळबाई कुर्टी तांबडी कुर्टीची शाळा आयज सगळे पेरंट्स हांगसर जमलेले आसा. आयज इश्यू असो जाल्लो आसा की आयज ही जी शाळा आसा आमी आतां सरस्वती पुजनाच्या निमतान प्रत्येक वर्सा हांगसर निवळ करपाक येता आनी सगळे पेरंट्स मेळून पयलीं PTAची मिटींग जाता आनी ठरलेले प्रमाणे आमी हांगसर निवळ करपाक येता. पूण अशें जाता की हांगसर एक जी आमची एक बायल मनीस आसा जी शेजारी आसा ती आमकां हांगसर अशे त्रास करता की शाळेक जी निवळसाण आसतली जाल्यार कितें करपाक शाळेच्या प्रिमायसिसान हांगसर कितें करतलो म्हणल्यार हें करता, त्रास करता म्हणल्यार आडयता, गाळी मारता आनी आपली ही जागा अशें म्हणून ती हें करता. पूण ऑलरेडी ही जागा जी आसा ती आमच्या शाळेची जागा अशें म्हणून हें जाल्ली आसा. एक 14च्या उताराचेर कोणाचें नांव? 14च्या उताराचेर नांव जें आसा तें म्हटल्यार 14च्या उतराचें नांव आसा डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डायरेक्टर ऑफ पेंजीम गोवा. डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन पेंजीम गोवा अशें हें जे गव्हर्मेंट लिगल पेपराचेर हें नांव येयल्लें आसा. पूण तरी आसतना ती जी बायल मनीस आसा पळय ती आपली जागा अशें म्हणून आतां कितलींशींच वर्सां जालीं की हांगसर ती येता आनी प्रत्येक हेका बाईक त्रास करता. आयज आमी पेरंट म्हणून हांगसर जमल्या पूण बाकीचे जे उरलेले दीस आसता बाई शिकयता आसतना हांगसर हें करप, येवन तिका धमकोवप, तिका गाळी मारप. आनी सांगपाचें म्हटल्यार आतां पयर शेनवार दिसा असो इन्सिडंट जालो की पेरंट्स कोण नाशिल्ले. मदल्या टायमार ती बायल मनीस हांगसर आयली आनी जाल्लें कितें ही शाळा रिनोवेट केल्ली आनी ते नळे जे आशिल्ले ते हांगसर स्टेजीर आशिल्ले आनी ते काडपाचे आशिल्ले आनी ते सगळें टल्लेलें आशिल्लें कोणाक दिवपाचें कितें आसता तें. आनी हांगसर वर्साचें जें स्नेह संमेलन म्हणजे गॅदरींग जाता तेच्या खातीर निवळसाण करपाची आशिल्ली आनी ते नळे हांगसर आशिल्ले. ते सांगपाक लागले की हे नळे आपल्याक बाईन सांगला की आपल्याक व्हर अशें म्हणून. पूण तशें कांयच तुबलब जावं नाशिल्लें आनी ठरलेले प्रमाणे काल आमी हांगसर आयले. पूण तेणी शेनवाराक हांगसर येवन बोवाळ केलो, बाईक गाळी मारल्यो, धमकेले आनी अक्षरशा जीं भुरगीं शाळेन आशिल्लीं पळय ती भुरगीं अक्षरशा रडपाक लागलीं. कित्याक इतलीं माणकुलीं तीं भुरगीं, तिंकां अशें कोण झगडी करता, गाळी मारता म्हणटकीर तीं भितलींच न्ही. कित्याक आमी सदांच भुरग्यांक बरे संस्कार आनी हें दिवपाचो ह्या संदर्भान तुमी EDA कडेन बी कितें कंप्लेंट केल्ली आहा? EDAक आयज बाईन वचून स्पेशल लेटर केल्लें आसा. पयर शेनवारचो जो इन्सिडंट जाल्लो आसा पळय ते इन्सिडंटाक रितसर ताका लेटर गेल्लें आसा. आनी एक म्हटल्यार काल आयतार जालो. काल आयताराक सगळे पेरंट्स हांगसर जमलेले आनी हांव एक पेरंट्स म्हणून हांगसर हें आसा आनी ती येवन हांगसर आमी नळे ठरलेले प्रमाणे नळे ती गाडयेन घालताली, कोणाक दिल्ले न्ही ते नळे. सो गाडयेन घालता आसतना तेणी एकटे पेरंट्सा कडल्यान हातींतल्यान ते नळे काडून घेतले आनी ते तकलेर मारता, नळे मारून तुमकां फोडटा अशें म्हणपाक लागले. तेन्ना हांव स्वता आडोवपाक गेलो जाल्यार हे कशेंच आयकपाक आमची थोडी महिला आसा त्यो वांगडा आशिल्ल्यो आनी आमी ताका हें करून हांगाच लागींच तिचें घर आसा आनी तिका वचून आमी हें केलें जाल्यार ती आमकां मारपाक येवपाक लागले आनी म्हाजेर 2 फावटी म्हाज्या तोंडार तिचे तापट पडले. पुलीस कंप्लेंट कितें केलें? हय, काल मागीर आमी लेटर केलें. जे गांवचे सगळे आमचे बरे मागपी नागरीक आसा, आमचे पेरंट्स आसा, तेंच्यांनी वचून रितसर आमी लेटर केलें आनी तिची कंप्लेंट फायल केल्ली आसा. सो पुलीस कितें म्हणटा? पुलिसान कितें सांगलां, पुलिसान ते हें करून घेतलें आनी ती तेन्ना थंय ती बायल मनीस आशिल्ली ती पुलीस स्टेशनार हजर आशिल्ली. पूण आमी गेल्या उपरांत तिणी ताका हें केलें, पुलीस म्हणपाक लागले ताका आमी समजयलें आनी तिका सांगलां आनी तिणी मान्य केलें म्हणटा की आपली चूक जाली अशें म्हणून. आमी ते तांकां हात लावपाक जायनाशिल्लो अशें म्हणून. ओके. हो होणको कित्याक मारलेलो तुमी? म्हाजें नांव हरीश केरकर, एक गांवचो नागरीक. जेन्ना हे भुरग्यांक आमकां जेंट्साक जेन्ना टॉयलेट नासली तेन्ना आमी सगळ्यांनी गांवचे जावं टिचरींनी सांगून ही टॉयलेटीक बांदकाम स्टार्ट केल्लें आनी हो खड्डो मारलेलो. तेन्ना ही जी जाग्याची ओनर आहा आमचे शेजारी तिणी येवन हे खंय तरी काम आडयलें आनी ती कितें म्हणटा ही सगळी जागा तिची स्वताची. पूण ही सद्या पयलू तेंच्यांनी जेन्ना 60 वर्सां पयलूची शाळा ही शाळा तेंच्यांनी बांदपाक गिफ्ट म्हणून दिल्ली जागा. पूण आयज ती खंय तरी आयज तेजीच एक फॅमिलीची मेंबर येवन जेन्ना हें बांदकाम केल्लें आमी जे टॉयलेटीक, पूण ती आयज खंय तरी तें बांदकाम आडयता. अजून टॉयलेट तशीच आहा. आमचे जे जेंट्स हे शाळेन जे भुरगे शिकता ते खंय तरी आयज हे शाळेचे ते कोणटीक तेकोन खंय तरी एक टॉयलेटीक वयता. ते फुडें आमकां नाका, ताका लागून ही जाता तितले बेगीन हांव सरकारा कडेन मागता ही टॉयलेट बेगीच्या बेगीन बांदून हे सगळे शाळेच्या भुरग्यांक लागून यूज करपाक दिवची अशें सगळ्या कडेन मागता. देव बरें करूं.